करता. हाच्या खासा सुवाळ्याक आमच्या मदीं आसात आमचे ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर म्हजे मित्र बाब माविन गुदिनो, KTCचे चेअरपर्सन बाब उल्हास नाईक, त्याच बरोबर तुमचे डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्ट अभिषेक, MD KTC बाब कासकर, ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाचो बाकीचे सगळे स्टाफ, आमचे जिल्हा पंचायत सदस्य गोपाळ, आमचे डायरेक्टर बाब शांबा कपिल आणि म्हज्या समोर बाब तामणकार, तुमचो सगळ्यांचो प्रतिनिधी, आणि समोर बशिल्ल्या म्हज्या पुराय मोगाळ भाव आनी भयणांनो, हांव उलोवच्या पयलीं सगळ्या जाणांनी म्हाजी बस स्कीम ही कितें आसतली हें तुमकां सगळ्यांक सांगलें. सिंपल शब्दांत तुमची बस आसा ती तुमचीच म्हणून ताका म्हाजी बस म्हटल्या. आनी म्हाज्या बसीची जशी तुमी काळजी घेता ती त्या बसीन येवपी लोकांक सुद्दां म्हाजी बस दिसोंक जाय. आनी त्या खातीर आमी ट्रान्सपोर्ट क्षेत्रांत पब्लीक ट्रान्सपोर्ट लोकांक ट्रान्सपोर्ट करपाच्या बाबतींत गोंयांत नवीन क्रांती हाडपा खातीर हें उखल्लेलें एक पावल आसा. आनी हें सगळें सांगता आसतना सिंपल शब्दांत जर सांगपाचें जालें, तुमी तुमची बस जी चलयता त्या बसींत ऑन एन एवरेज आमी म्हणटा जर दिसाक 200 किलोमिटर बस चलत कमीत कमी म्हयन्यांक तुमकां आतां पयशे मेळटा तेच्या पेक्षा म्हयन्यांक 20,000 रुपया चड मेळटले. तुमी आतां एक्सपेन्सीस करतात, तुमी सगळे पयशे म्हणटा 20,000 रुपया चड मेळटले. ऑन एन एवरेज तुमकां वर्साक जवळपास 2,20,000 रुपया एक्स्ट्रा पयशे मेळटले. 2,20,000. फाटल्या फावटी आमी जी म्हाजी बस स्कीम हाडली 56 लोकांक तसो पळोवंक वचत जाल्यार आमी 1.5 वर्सां खातीर जवळपास 12 कोटी रुपया स्पेंड जाले आमचे. 12 कोटी. हांवें सांगता आसतना खंयच आमकां हें दिसना. नो डावट आमी ट्रायल बेसीसचेर हें हांव कित्याक सांगलें, फर्स्ट कम फर्स्ट बेसीसचेर ज्यांच्यांनी पयलीं आयले तांकां जवळपास 50 लाख ते 1 कोटी रुपया पर्यंत 1.5 वर्साक मेळ्ळे. कितले? 50 लाख पासून 1 कोटी रुपया पर्यंत. ताका लागून आतां हांव सगळ्या बस मालकांक सांगता, जो जितक्या बेगीन जो रजिस्टर्ड जातलो ताका तितक्या बेगीन फायदो मेळटलो. बाब तामणकाराक कन्सेप्ट आमचो समजला, ताज्या रिक्वेस्टाच्या प्रमाणे तुमचे फाटल्या 2 वर्साचे पयशे तुमकां दिवपाचे आसले. ऑन एन एवरेज प्रत्येकाक 1.5 लाख ते 2 लाख रुपया पर्यंत मेळटा. 1 लाख फाटले पयशे, मिनिमम 1 लाख फाटले तुमचे पयशे दिवपाचे आसा ते मिनिमम 1 लाख ते थोड्या जाणांक 2 लाख 3 लाख रुपया पर्यंत मेळटा. हे सगळ्या जाणांक 50% पयशे पयलीं मेळटले आनी 50% पयशे 2 म्हयन्यांनी मेळटले. हांव तेंय सांगता. 50% म्हणजे आयज हांगा जमलेल्यांक कमीत कमी 50,000 रुपयाचो तुमचो चॅकाचें सँक्शन लेटर आतां दितले आमी. आनी तें सँक्शन लेटर एकदां घेतलें काय उरलेले पयशे 2 म्हयन्या भितर तुमकां तेय उरलेले पयशे, त्या खातीर तुमची जी डिमांड आसली फाटले पयशे आमचे दियात म्हणून ते पयशे आमी दिता. हितूर फायदो तुमचोय आसा, फायदो पब्लिकाचो आसा आनी फायदो सरकाराचोय आसा. हांवें कित्याक सांगता, तुमी खंयसरूच तुमकां कॉम्पिटिशनान म्हाका चड पॅसेंजर मेळोंक जाय म्हणून बस धांवडोवपाची गरज ना. म्हणजे स्पिडीन बस व्हरोन चड पॅसेंजर कोणाकूच ओवरटेकींग कोणीच कोणाक करपाची गरज ना. तुमच्या 2 बसीच्या मदीं जर आमची कदंबा बस येता जाल्यार ती कदंबा बस आमी विड्रॉ करता, बट तुमी रेगुलर बस चलोवपाक जाय. आमी बस विड्रॉ करता आमची, म्हणजे पॅसेंजर कदंबाक मेळटाले तेय तुमकांच मेळटले. खंयसरूच कोणाक सांडून वचपाची गरज ना. तिसरी गजाल, आमी कार्ड सिस्टम हें करता. कार्ड सिस्टम कोणाक 1,000 रुपयाचें कार्ड घेतल्या उपरांत तें कार्ड 3 म्हयने चलतलें. खंयचेय बशीर चल्ल्या उपरांत तें कार्ड चलतलें, कोणायकूय चलतलें. म्हणजे म्हाका जर डेली पणजे येवंक वचोंक जाय आसत जाल्यार हांव जें कार्ड घेतां तें कार्ड फक्त कदंबाचेर दी तर तें कार्ड प्रायवेट बसीरूय चलतलें, खंयचेय बशीर चलना जाल्यार चलतलें. आमी जो टिकेटींग सिस्टम म्हणजे टिकेटींग मशीन जें हें करता, हें मशीन तुमकां सगळ्या जाणांक फुकट दितलें. तुमचे टिकेटीचे पयशे जे डेली कार्डाचेर कट जाता ते डेलीच्या डेली पयशे तुमच्या एकावंटाचेर येतले, डेलीच्या डेली. आमी स्टुडंट्सां खातीर बरेच जाण प्रायवेट बस ओनर स्टुडंट्सांक घेयनाशिल्ले, म्हणजे आमकां हाफ टिकेट कित्याक घेवची काय म्हणून. तुमी हाफ टिकेटवाल्यांकूय घेयात, ते पयशे तुमकां एवरी 8 days 8 दिसांनी तुमच्या एकावंटाचेर पयशे वयतले. आमी लोकांक पास दिता कदंबाचे, डेली कदंबान पणजे येवंक वचोंक, ताका आमी 80% सबसिडी दिता. बट त्या कार्डाचे सुद्दां पॅसेंजर तुमच्या हाजेर चडल्या उपरांत तुमच्या हाजेर कार्ड स्वॅप जातले तेंय चडटले. म्हणजे तुमी विचार करात,
तुमच्या एक्झिस्टींग बस ट्रान्सपोर्टान तुमकां सपोज जर 30 लोक येता जाल्यार 10 लोक चड येवपाक लागतले. म्हणजे ऑटोमॅटिकली हांवें त्या खातीर कास्कराक सांगलां की तुमी कास्कार आनी आमचे बाकीचे सगळे आरटीओज आतां म्हाका म्हयन्याक कितले पयशे मेळटा हे मुद्दामून तुमी रायटिंगान दियात. म्हाजो मंथली रिपोर्ट सपोज 1 लाख रुपया जाता, हांव तुमकां खात्रीनिशी सांगता तुमचो मंथली रिपोर्ट 1,20,000 रुपया जातलो आतांचोच. प्लस तुमकां आनीक 20,000 रुपया आमी एक्स्ट्रा दितले. म्हणजे तुमकां एडिशनल पॅसेंजर वाडटलेच, बट ताच्याच बरोबर आमी तुमकां एडिशनल 3 रुपया पर किलोमिटरच्या प्रमाणे पयशे दिता. तुमची बस तामणकाराचें म्हणणें आसा बसीचो, नो डावट इट इज युअर सेंटिमेंट, बट आमी जर एक युनिफॉर्म कलर हाडपाचो जर केलो जाल्यार तेजेर एडवर्टायजमेंटाचे एन्युअली कमीत कमी 20,000 रुपया एक्स्ट्रा दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसा, जो त्या सिस्टमान येतलो. म्हणजे आमी एडवर्टायजमेंट बसींचेर घेवपाचें आसा. आमी जे ट्रॅकिंग डिवायस सांगले, हे ट्रॅकिंग डिवायस इतक्याकूच खंयच्याय बस स्टॉपाचेर रावलो आसत जाल्यार आपल्या मोबायलाचेर गोवा ऑन गो हो मोबायल ॲप पब्लिका कडेन आसतलो. म्हणजे म्हाजी आतां पणजे वचपाची बस कितल्यांक येतली, खंयची आसूं ती ह्या टायमा वयली, जाल्यार ताका मोबायलाचेर कळटलो 5 मिनटांनी बस पावपाची आसा. जातलें कितें सांगता हांव, लोक जो रुटीन स्कूटर आनी मोटरसायकल घेवन जो बसींनी येवपाक वचपाक लागला तो बंद करतलो. ताका रेगुलर ट्रान्सपोर्ट मेळपाक लागल्या कारणान जेणे करून आमकां एक्सिडंट कमी जावपाक जाय. काल म्हणजे आमचे एकटे ह्युमन रिसोर्सचे स्टाफ वाळपयचे म्हणजे सांखळेच्यान वाळपय वयता आसतना एका 4 व्हिलरान ताका एक्सिडंट केलो आनी ते एक्सपायर्ड जाले. म्हणजे लेडिसांक आमी प्रायवेट सॅक्टर आनी ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशन ह्या दोगांक तर आमी कन्सेशनूय दिवपाचें आसा. आमी विचार करता ते पयशे तेय लोक तुमच्या बरोबर येतले. तुमकां टिकेटींग कशें करप हाजोय आमी विचार करता. लेडीज जी प्रायवेट सॅक्टरांत काम करतात म्हणजे इंडस्ट्री सॅक्टरान तांकां 50% कन्सेशन आमी सगळ्या बसींचेर दितले, सगळ्या बसींचेर सर सकट. म्हणजे आमी जाका म्हणटा की बायलां चलयो मनशां ही चड प्रायवेट सॅक्टरान कामाक वचपाक जाय. तुमकां रिफंड कशें दिवपाचें हाजो आमी विचार करता. तुमकां लॉस खंयच्याच बाबतींत आमी करचे ना, बट चड पयशे म्हणून म्हटलां हांवें आज आतां ही मिटींग जाल्या उपरांत प्रत्येकान आपलो फॉर्म जो म्हाजी बस येवपी वो भरून दियात. तामणकाराचें म्हणणें आज सगळ्या फाटले फावटी सारकिलो फक्त 50 जाणांकूच फायदो मेळ्ळो, तसो आतां 50 जाणांक मेळपाक नाका, आमकां सगळ्यांक मेळपाक जाय गोंयभर. आयच्यान कार्यक्रम सुरवात जाला. मावीन सोमारच्यान वेगवेगळ्या बस स्टँडाचेर ज्या जाग्यार जितके बेगीन जॉयन जावपाक तयार आसा आमी थंय वचून कार्यक्रम करपाक तयार आसा. म्हणजे आमी ग्रामीण भागात पयलीं कित्याक म्हटलो, कारण ग्रामीण भागांतले बसकार आमी पळयता की चड लॉस सहन करता. म्हणजे आतां फॉर एग्जाम्पल केरीच्यान बस आमच्या सांखळे येता जाल्यार ताका एकदां चड लॉस सहन जाता. ताका फायदो जावचो म्हणून ग्रामीण भागांतल्यान पयलीं नेक्स्ट आमी धारबांदोडा, सांगे, केपें, काणकोण आनी मागीर पेडणे आनी ताज्या उपरांत फोंड्या, मडगांव, म्हापशा आनी वास्को हे तिनूय आमी कवर करता. बट 8 ते 10 दिसाच्या भितर सगळ्यांक ऑन बोर्ड घेता. हांव गोंयांतल्या सगळ्या प्रायवेट बस ओनरांक आव्हान करता की म्हाजी बस स्कीम ही आमी खूब बऱ्या पद्दतीन डिझायन केल्या. तुमकां प्रत्येकाक कमीत कमी वर्साक आमी नवीन बस चेंज करिनासतर सुद्दां जरी जालें वर्साक 2.5 लाखाच्या सकयल कशेंच म्हणजे फायदो म्हणजे 2.5 लाखाच्या पेक्षा चड फायदो मेळटलो हें हांव खात्रीनिशी सांगू शकता. आतां पयशे मेळटा तेज्या पेक्षा चड हे एक्स्ट्रा पयशे तुमकां सगळ्यांक मेळटले म्हणून. आनी टॅक्नॉलॉजीचो यूज करपी आनी कंप्लिटली प्रायवेट बसींक ऑन बोर्ड घेवन डिजिटलायजेशन हाडपाचें गोंय हें 1 नंबरचें राज्य जातलें. सहकार्य तुमचें जाय. आनी आमी जे लोक आज आपली 4 व्हिलर घेवन आपली 2 व्हिलर घेवन जे ट्रॅव्हल करता ते अर्दे लोक बंद जातले, कारण तांकां अशा बऱ्या पद्दतीचो ट्रान्सपोर्ट हो आमी एवेलेबल करून दितले. म्हणून म्हाजें तर म्हणणें आसा की सगळे लोक अशा पद्दतीत पब्लीक ट्रान्सपोर्टात सिस्टमांत येवचे म्हणून आमी ही सुरवात केल्ली. म्हाजी बस स्कीम प्रत्येक लोकांक सुद्दां दिसोंक जाय ही म्हाजी बस म्हणून ती म्हाजी बस स्कीम आसा. फक्त तुमचीच बस न्ही, प्रत्येक लोकांक दिसतलें की ही म्हाजी बस आसा. हांवें तिजेर कार्ड सिस्टमान येवचो आनी सगळ्या जाणांक 100% सबसिडीच्या सयत डिजिटल कार्ड लोकां खातीर फायदो आहा. जो कार्ड घेतलो ताका 20% बेनिफीट हो सरकार दितले. म्हणजे तुमकां जर डेली येवंक वचोंक 100 रुपया लागता आसत जाल्यार तुमी 80 रुपयान डेली येतले वतले. स्टुडंट्सां खातीर जवळपास 50% कन्सेशन हे कार्ड सिस्टमीचेर मेळटलें. आनी प्रायवेट सॅक्टरांत जी चलयो काम करतात, महिला काम करतात तांकां 50% सिस्टम
हे आमी कार्ड सिस्टमात हाडटा. तुमचो सगळ्यांचें सहकार्य ह्या कार्ड सिस्टमात मेळचें. तुमचे जे कितें प्रॉब्लेम्स टायम टू टायम आसतले तुमचे एसोसिएशन आनी आमी बसून टायम टू टायम सॉल्व करुया. बट सगळे जाण ऑन बोर्ड येयात. एक नवीन क्रांती पब्लीक ट्रान्सपोर्ट सेक्टरांत करुया जेणे करून तुमचो फायदो, गोंयच्या लोकांचो फायदो म्हणजेच सरकाराचो फायदो. अशा पद्दतीन म्हाका दिसता ही स्कीम आमी खूब बऱ्या पद्दतीन चलोवया. चलयतले काय ना? हय काय ना? हय जाल्यार म्हाज्या बरोबर भारत माता की. हात वयर काडिना थोडे चलोवचे ना कितें रे? सगळे हात वयर काडात. भारत माता की. भारत माता की. वंदे वंदे. खूब खूब धन्यवाद.